कुशावती घराच्या पडवेर बसला. आशी कुशीच्या घरांचेर मोनेळ पडल्या. तिळसाण जाल्या. काळोख पातळूंक लागला. पूण कोणाच्या घरांनी उजवाड दिसना. उलयिल्ल्याचो आवाज ना. सगळी कडेन चूप. इतलें की अशें दिसता सैम लेगीत रागार जाला. पान हालना, वारो व्हांवना. एका तेंपार माणकुलो शिमेगांवचो वाडो 5व्या 4 सैमान भरिल्लो. वणटीक वणत तेकिल्लीं कुचकुचीत घरां न्हंयच्या देगेर वशिल्लीं. थंड शितळ वारो नित्य नेमाचो सांगाती वाड्यावेल्या लोकांचो दीस उदेवपाक आदार करतालो. भुरगीं, बायलो, दादले आपापल्या सोयी प्रमाण फावता तेन्ना न्हंयत न्हांवप उमळप करतालीं. चिपांचीं झाडां जेन्ना चिपांनी भरून तवकतालीं तेन्ना भुरग्यांक तीं केन्ना काय काडन जातालीं. शिमेवेल्या दर घराक भाटकाराली तल्लूक आशिल्ली. भाटकार आनी मुणकार असो भेदभाव नाशिल्लो हो वाडो. भाटकारान केन्नाच मुणकाराचेर भाटकारपण गाजयलें ना आनी मुणकारान भाटकाराक दुखयलो ना. मुणकारांनी नाल्ल पाडून घेवप आनी भाटकारान विश्वासान तांचेर पातेवप. भाटकारान केन्ना कोणें घर वाडयलें वा खोपी वाडयल्यो वा वयो घाल्यो म्हूण विचारप लेगीत ना. सदांच म्हणप, फुडें त्यो तुमीच पळोवपाच्यो रे, हांव खंय पावतलों. पूण हालींसरा वारेंच उरफाटें व्हांवंक लागलें. शिमेगांवच्या वाड्यार मिनाचे प्लॉट तयार जाले. एक म्हणटा प्लॉटांचें जाळेंच कशें मिनेर विणूंक लागले. घरांतल्यान भायर पावल काडलें जाल्यार धुल्लान माखूं लागलें. सुरवेक वाड्यावेल्या लोकांनी विरोध केलो. पूण गांवच्या ज्या मुखेल्यांक लागून हे प्लॉट वाड्यार पाविल्ले तांणी वाड्यावेल्या घराघरांनी भोवन मिनाक लागून जावपी फायदे सांगतकूच अज्ञानी लोक वगी रावले. सगळे लोकांबरोबर तांणी रावपाचें थारायलें. प्लॉटांनी आदलो सैम इबाडून उडयलो. न्हंयचे देगेवयलीं घरां धुल्लान माखून गेलीं. 5वो रंग नदरेक पडपाक कुस्तार जालो. चिपांचीं कांदळांचीं झाडां वचून थंय लांबचे लांब जेटी बांदल्यो. न्हंयचे देगेर मिनाचे ठिगारे नदर पावना अशे तयार जाले आनी ताचे वयर ओरबिनाची आंखणी. दीस रात ट्रक ओरबिनाचेर उबे रावून बार्जींनी फातर भरपाचें काम करपाक लागले. त्या आवाजान कान सामके फुटून वचपाक लागले. नुस्तीं गरोवप, न्हंयचेर न्हांवप, उमळप खंयचे खंय केदे बेगीन नाच्च जालें. दर एकल्याच्या दारांत नळ पावले. न्हंयचें उदक आपलो निर्मळ नितळ रंग विसरून तांबड्या रंगान केन्ना एकरूप जालें तांकांच कळना. कितलो सोबीत सुंदर नितळ शिमेगांवचो वाडो कळत नकळत केन्ना ह्या धुल्लाच्या भकीक पडलो कळत ना. शिमेगांवच्या लोकांचेर पयशांनी मोनेळ जालो आनी पयशां आशेन तरणी पिळगी सामकीच हाताभायर गेली. वाड्यावेले लागींचे इश्कोल आसुनूय भुरग्यांची गळटी जाली. मुख्याध्यापकान पालकांक रकाद धाडून तांच्या भुरग्यांक शिक्षणा विशीं कळकळीची विनंती करून जाणविकाय दिली. पळयात, आज शिक्षणाची गंगा दारादारांनी पावल्या. आदले काळावरी मैलांचे मैल पांयाची रपेट करून शिक्षणा खातीर धांवपळ करची गरज ना. आदले काळार शिकपाची उमेद आसून लेगीत अडचणीच्या दोंगराक लागून फी फारीक करपाची आर्थीक स्थिती कमकुवत आशिल्ल्यान बुदवंत भुरगे लेगीत आपलें शिक्षण पुरें करपाक पावनासले. आज आदली परिस्थिती फाटी पडल्या. मेळटा ती संद तुमच्या भुरग्यांक वगडावंक दिनाकात. आयची संद फाल्यां येना. पयसो केन्नाय जोडूं येता. पयशाच्या हावेसाच्या पोटी भुरग्याचें भुरगेपण वगडावंक जापसालदार जावं नाकात. तुमचे भुरगे गुणी, कलावंत, चित्रकला तांच्या बोटांत खेळटा. तबलें पेटी वाजोवंक तर हातचो मळ. खेळामळ तर तांणी गाजयलां. कबड्डी खो खो खेळांनी आमच्या स्कुलांत तांच्याच बळग्यार तसरिपो हाडल्यात तेन्ना भुरग्यांच्या फुडाराचें चितात. पूण उमथ्या कळशार उदका प्रमाण मुख्याध्यापकाच्या मोलादीक सुचोवण्याचो कांयच परिणाम जालो ना. सान वयाचे आसून लेगीत सरो मोटको चरस गांजाच्या भगीक पडले. रात रात घरा भायर रावताले. मधांतपणां, गुंडगिरी पावला कणकणी दिसताली. भलायकेची वाट लागपी खिणयाळें सूख तांकां चड लागींचें जालें. त्या सुखाची तांकां इतली गोडी लागली की खेड्यांतल्यान आतां भायर रावप कुस्तार आसलें. शिमेगांवच्या वाड्या लागसार आनिकूय वाडे आसले, पूण त्या वाड्यांक हाची झळ बांदून आसली. त्या वाड्यावेल्या कांय तरणाट्यांनी एक कार्यावळ आयोजीत केली. खास ह्याच दुश्परिणामाचें विश्लेशण करचें पसत. तांकां मनपसून गांवचें बरें जाल्लें जाय आसलें. कार्यावळीचें मुखेलपण मनोहरान करपाचें थारायलें. मनोहर भोव कश्टांनी शिकून गांवचो पयलो वयलो इंजिनियर जाल्लो. गांवची भलायकी
एकवट, नापीक जमीन, व्यसनाधीन तरणी पिळगी, मार्गावेले निश्काळजीपणान जावपी अपघात हाचेर गंभीरतायेन विचार जावचे पसत खास करून ह्या कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. वस्तुस्थितीचेर पोटतिडकीन उलोवपी हाडिल्ले, जांणी आयज मेरेन समाज प्रबोधना वरवीं समाजांत बरी विचारधारा जागोवपाचो यत्न केल्लो. समाजाचे दोळे उघडपाचें कार्य चालू दवरिल्लें. वाड्यावेल्या पिपळा पेडार कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. बायलो मार लग्न कार्याक आयिल्ले वरी गडगच्च भांगरां घालून आयिल्लीं. नवे नवे तरेचे म्हारगायेचे मोबायल ल्हान व्हड भुरग्यांच्या हातांत घोळटाले. ह्या धुल्लाच्या राकेसान सिमेगांवच्या वाड्यार अच्छेव मातयिल्लो. जाणट्याच्या उतराक मान उरूंक नासलो. चलता तो अच्छेक पळोवंक नजो जावन उतर भायर काडलें जाल्यार माज आयिल्ले वरी, तुज्यान आमचें बरें जाल्लें पळोवं नजो, सोंसूं नजो, जाल्यार तुका जाय थंय तोंड घेवन वच. ही मुजोरीपणाची भास पोटच्या पोरांची आयकुची पडटाली. पिपळा पेडावेल्या उलोवपाची रघुल्या मनोहरान वळख सांगली. तो केदो व्हडलो व्हड मनीस आनी समाजाची ताका तळमळ. आयच्या तरणे पिळगेक तशेंच जाणटेल्यांचें खंय कितें आनी कशें चुकता तांकां मार्गदर्शन करपा पसत आपणें ताका सेमेगांवच्या वाड्यार आपयला. पुरे मनोहर, पुरो तुजें, एक आवाज आयलो. तुगे उलोवप आमी सदींच आयकतात, तेका उलोवं दी. दिलेशान आपलें उलोवप सुरू केलें. म्हजो इश्ट मनोहराले उतराक लागून हांव हांगा आयलां. जमिल्ले सगळे मानेस्तांक म्हजो मायेमोगाचो नमस्कार. पावतो सा, पावलो रे बाबा नमस्कार. कोड तुजें सुरू. आमकां आयताराच्या बाजाराक वचपाक जाय. दिलेशाक कच्च जालें. कसले रे हे लोक. मनोहर सांगतालो तेंच खरें. मधांद, मस्ती तकलेक मारिल्ले लोक. दिलेश उलयतूच रावलो. आज म्हाका मनोहरान मुद्दाम आपयला हाचें कारण ह्या धुल्लान आमचें कशें कशें लुकसाण केलां तें तुमच्या मुखार मांडपाक. खुबश्या लोकांचें पोट ह्या धंद्याक लागून भरता. खुबश्या लोकांचे संवसार हाजेर चलतात. पूण ह्या धुल्लाक लागून जावपी वायट परिणामूय आमी जाणा जावन घेवया. धुल्लाक लागून टीबीचें दुयेंस बळावपाची चड शक्यताय आसता, जाका जाणटेले बारीक जोर म्हणटाले. ताळ्याचें दुयेंस म्हणल्यार ताळो फुलून गिळपाक जेवपाक त्रास जावप. दम्याचें दुयेंस तर सान भुरग्यां मदीं पावला कणकणी दिसूंक लागलां. सदां सरवळ काळ आपल्या निर्मळ उदकाची पुरवण करून पोसवण दिवपी न्हंयचें उदक ह्या मातयेन दुशीत जालां. ऑर्बिनाचेर चक चडोवन सकयल्या बारज्यांनी रकोवपी फातरांचे कर्कश आवाजान भेरेपणाची दुयेंसां वाडपाक लागल्यांत. म्हणून आज वेळ आयला हाचेर विचार करचेलो. पालक तांचो फुडार घडोवपाचो सोडून जाणा जावन पिड्ड्यार करपाक मुखार सरल्यात. अशें करूं नाकात. वेळेक म्हत्व आसा. गेल्लो वेळ परत येना. कोण रे तो उदळच्यान फरफडता? आमकां शाणेपणां सांगपाक आयला? आमी बरें खाता जेवतात तें तुज्यान पळोवन नजो काय कितें रे? गर्देंतल्यान एक आवाज. तूं हांगासरलो गेल्यार बऱ्याक पावतलो. आमचें आमी पळोवन घेवपाक समर्थ आसात. दुसरो आवाज. पळयात, आज तुमकां दिसता तुमी बरें खाता जेवतात, पूण तुमी खाता जेवतात ताजे बरोबर तुमच्या पोटांत कितलो धुल्ल वता हाची तुमकां कल्पना ना. तुमचीं घरां प्लॉटाचे मदेकाक आसात हाचो मातसो तकली थंड दवरून विचार करात. गिराव रे वतो, आमकां शाणपणां सांगूंक आयला. इतलो तेंप जालो आमी मेलेच ना मरे. आतांच आमकां दुयेंसां जातलीं? गर्देंतलो आवाज. इतलो तेंप तुमी निर्मळ नितळ सैमाच्या गोपांत वावुरताले. आतांचें दुशीत वातावरण तुमकां दिसून येना काय दोळे आसून तुमी आंधळेपणाचें सवंग घेतात? मनोहर, तुगेलें सोयऱ्यालें उलोवप चड जालें आं? मनोहर उलोवचे पयलीं दिलेश पोटतिडकीन उलोवपाक लागलो. आरे सभाग्यानो, अजून वेळ वचूं ना. समूळशें ना जावचे पयलीं रेबडांत लळनासतना भायर सरपाचो यत्न करात. तुमच्या हातांत पयसो खुळखुळटा तो विखारी पयसो. खिणयाळा सुखा फाटल्यान धांवूं नाकात. चितात ह्या धुल्लान तुमचीं घरां बुडल्यांत. फाल्यां तुमचीं भुरगीं बाळां सगळे तरेच्या दुयेंसाच्या भुकीक पडून वायट व्यसनाच्या अधीन जावन जिवांची ना जातलीं. तुमचे भरिल्ले संवसार रसातळाक पावतले. संवसाराचे संवसार बुडटले. पयसो आसा पूण खातलीं तोंडांत ना जातलीं. तुमकां कळकळीची विनंती करतां, अजून वेळ वचूं ना. तुमी विचार करात आनीक जाता तितले बेगीन तुमच्या भुरग्या बाळांक सांबाळात. जाणा जायात, आयची तरणी पिळगी, फाल्यांचो भारत घडोवपी नागरीक, तिका मेकळो स्वास घेवंक दिवया.
दुयेंसां वायट व्यसनां विरयत जगूंक दिवया. वायट परिणामाचे धनी तुमी पालक जाल्यार तुमकांच गुन्यांवकारी थारावन आयची नेणार पिळगी तुमकां पालकांक दोशी थारायतली. पूण तेन्ना वेळ गेल्लो आसतलो. दिलेश उलयत आशिल्लो. ठो करून केन्नाच गर्देंतल्यान एक फातोर आयलो आनी दिलेशाले तकले बरोबर निंदार बसलो. आवयस करून दिलेशान काळी चिरून वचपी किळांच मारली आनी तो धडायच करून पेडार पडलो. घे फातरांचो शिवोर सुरू जालो. मारात रे ताका, मोडून घालात रे ताका, चेंचात ताका. सिमेगांवच्या लोकांक शाणेपणां शिकोवंक आमी कितें पिशे रे? कितें घडटा कांयच कळ्ळें ना. बायलो भुरगीं मेळत त्या वाटेन धांवपाक लागलीं. मनोहरान दिलेशाचेर घालून घेतलें आनी ताका आकांतान सांबाळपाचो व्हड यत्न केलो. पूण तकलेक लागिल्लो फातोर ताका सामकोच घातमार थारलो. मनोहरय खूब धाडावलो. कितें घडटा कोणाक सारकें कळचे पयलींच आकांताचें फातर शेवटुपाचें वादळ जालें आनी मिनटां भितर फाफसलें. कांय खिणां पयलीं एकठाविल्ल्या गर्दीचो नांव निशाण नाच्च जालें. पेडार उरले फकत मनोहर आनी रगदान भरभटिल्लो दिलेश. दिलेश निचेश्ट पडिल्लो. हालचाल नाशिल्ली आनी तकलेंतल्यान रगताची धार व्हांवताली. दिलेशाल्या मोटारीची वाड्यावेल्या लोकांनी वतना हारशे फोडून दारांचे चावन दुर्दशा केल्ली. मनोहर हातपांय घणसून दिलेशाक वेगावन पिशांवरय कोणे तरी आदाराक मेळत काय म्हणून पळयतालो. एकलो एकसुरो मनोहर दोळ्यांतली दुखां आनी काळजांतले उमाळे चिड्डून सैरभैर जाल्ले वरी जाल्लो. त्याय परिस्थितींत मनोहरान धडपडत दिलेशाक मोठारींत घालपाचो यत्न केलो. पूण ताची प्राणज्योत केन्नाच मालवल्ली हें मनोहराक रोखडेंच कळून आयलें. असोच कांय तेंप गेलो आनी अचकीत सगळे गांवांक धक्को दिवपी केन्नाच घडून नासली घटना सिमेवाड्यार घडून आयली. रामा आनी ताचो पूत 7 वरीं सकाळ फुडें ट्रक घेवन ओर्बिनाचेर चडले मात. आनीक सदां भशेन ट्रक ओर्बिनाचेर वतवपाक सुरू करचे पयलीं ते सकयल देंवताले. पूण त्या दिसा कितें घडलें कळ्ळेंच ना. चडटल्या ट्रका बरोबर बापूय आनी पूत बरोबरूच ओर्बिनाच्या तोंडावेल्यान न्हंयत घरंगळत तांचो ट्रक वचून न्हंयत पडलो. आनीक बरोबरूच तिगांकय मरण आयलें. ते सासणाचें सोंपलें. कुशावतीचो संवसार उध्वस्त जाल्यार आज 12 दीस जाल्ले. कुशावतीक कसलेंच भान नासलें. तिका खबर आशिल्लें की दिलेशाच्या मरणाक आपलोच घरकार आनी भुरगे कारणीभूत आशिल्ले म्हणून. पूण तिचें तोंड घोवान आनी भुरग्यांनी शिंविल्लें. तिका शेजार पाजार बंद करून उडयल्लो कारण ती आपल्या घोवाचें आनी भुरग्यांचें नांव सांगत म्हणून. अशें तिका दिसलें की रोखडेंच देवान पानवळ तिच्या संवसाराचेर घालें. पिशांतर जाल्लें कुशावती पडवेर बसून भखास नदरेन दिगंतराचो सोत घेत पुटपुटत आशिल्लें. वेळ गेल्लो आसतलो. आतांच सांबाळात आपल्या भुरग्या बाळांक, आतांच सांबाळात. बडबडत केन्ना तो कुशावतीचो दोळो लागलो ताकाच खबर ना.